आमी आयज खरी चौकशी करपाक येयल्ले की फाटी आतां पेपराचेर माध्यमाचेर आमी वाचलेले की केस बंद करपाक सोदता सरकार म्हणून हें आमचें क्रायम म्हणून आनी बंद करून लॉ डिपार्टमेंटाक धाडपाक सोदताले फायल म्हणून ती चौकशी करूंक आयिल्ले जाल्यार आमकां एसपीन सांगलें दॅट इज अ फेक न्यूज म्हणून कितें आमी अशें केन्नाच एनाउंसमेंट करूंक ना म्हणून सांगलें तेंच्यानी म्हणजे ती अजून केस चालू आसा हय चालू आसा न्हू बंद जावंकूच ना बंद जावना आतां एसपीन स्वता सांगला आमकां बंद जावंक ना आनी एसपीचे आतां जो राजू राऊत देसाय जो एसपी आसा न्हू तेणे आतां कितें सांगलां आमकां की तेचेर आमचें इन्वेस्टिगेशन चालूच आसा आनी आतां आमी एक देड वर्स सुमार तेचे कडेन बसलेले आनी आमकां जाल्यार सद्या तो राजू राऊत देसाय आमकां पॉझिटीव दिसता पूण जे स्टार्टिंगसून ती केस हँडल जाल्या न्हू थंयसून कितें हलगर्जीपणां जालें क्रायमांक आमी ब्लेम करिना तो आतां ज्या पद्दतीन तो आपल्या पद्दतीन हँडल करता तो तुमी म्हणटा जेन्ना स्टार्टिंग इन्वेस्टिगेशन जालें पळय तेन्नासान चुकीचें जालां तेन्नाच्यान चुकीचें जालां ते बॉडी मेळयली न्हू केस आसा पळय ती हें जालें लूज पडलें सो आतां ते क्रायम आसा न्हू आतां आमी कोणाक ब्लेम करिना आतां पळय पुलीस डिपार्टमेंट आसा न्हू आमकां इतलेंच जाय आसलेलें की बंद करता काय चालू आसा तर ते म्हणटा अजून केस चालू आसा तेंच्यांनी अजून होप सोडूंक ना सो आयज जे लोक म्हणटात न्हू की सीबीआयक दिवपाची हेका दिवपाची जेन्ना क्रायम म्हणटाले आमचे कडेन जायना न्हू कितें त्या टायमार आमी डिमांड करूंक शकता तुमचे कडेन जायना मरे सीबीआयक दिवया म्हणून ओके आनी ही केस न्हू एक्च्युली आमकां गोंयकारांक लज एक्च्युली पळोवंक वचत जाल्यार एक बारीकशी केस सॉल्व जायना जाल्यार आनी सिद्धी नायक हे कोण भायले न्हू हे गोंयचे चेडूं आनी जे कोणी स्टार्टींग ही केस हँडल केल्ली न्हू तेंच्यांनी जाणून घेवपाक जाय की हे जे मॅटर आसा न्हू कित्याक पळय रॉंग मॅसेज वयता लोकांक आयज आमची भुरगीं बाळां 7 उपरांत 8 उपरांत बस स्टँडाचेर उबी आसता आतां सिद्धिंगडा कितें जालां तें आमकां खबर ना पूण तेंकां जर कोणी उखलून येयलें आनी फाल्यां कितें जर क्ल्यूच मेळना सपोज हें अशें घडत रावतलें आनी जो क्रिमिनल आसा न्हू तो म्हणटलो कितें कांयच जायना पुलीस बीन सोदूंक पावना सो त्याच स्टायलीन तो क्रायम करतलो अशें जावपाक जायना ओके सो आयज कशें आसा एक वरस जावन गेलें आनी हेचो सोक्ष मोक्षाक हे केसीचो लागना कळ्ळें तुका सो डिपार्टमेंटान आनीक तेचेर स्ट्रेस घालपाक जाय कितें आनी हेचें इन्वेस्टिगेशन करपाक जाय जायना जाल्यार मागीर तेंच्यांनी सीबीआयक दिल्यार उपकारता सो आमचो एक डावट आसलो की एक केस ते बंद करूंक सोदताले म्हणून तो डावट क्लियर केला राजू राऊत देसायन आनी तेणी सांगला आपूण ते राजू राऊत देसायचे एक स्टेटमेंट आतां आमी हेणें आयकलां हें कोणाचें तरी चेडूं कोणाचें तरी भयण कळ्ळें तुका आपूण थंयसर रिस्क घेवंक शकना म्हणून बंद करपाचें बीन जो मेरेन आपूण इन्वेस्टिगेशन करूंक शकता तो मेरेन आपूण तें करतलो म्हणून आनी आमी आतां तेजे कडेन ज्या पद्दतीन उलयले आमकां तो पॉझिटीव दिसला आनी आमकां दिसता की तो हेचेर कितें तरी सोल्युशन काडटलो म्हणून आतां हांगा मिस्टेक कोणाची आसा जे डॉक्टर जीएमसीचे आसात न्हू कितें तेंची मिस्टेक आहा एक्च्युली तेंच्यांनी ताजे रिपोर्ट दिल्या न्हू थंय आमकां डावट येता आनी स्टार्टींग ज्या पीएन ती केस हँडल केलेली जो स्टाफ आसलो पुलिसांचो तेंचेर आमकां डावट येता तेंच्यांनी रॉंग पद्दतीन केस हँडल केले क्रायम ब्रांच म्हणटा इन्वेस्टिगेशन सारखे करता म्हणून इन्वेस्टिगेशन ते आपल्या पद्दतीन सारखे आसा अजून तेंच्यांनी अजून होप सोडूंक ना ते म्हणटा आतां पळय मोबायलातले कॉल रेकॉर्ड्स म्हणनाका बाकीचे तेंच्यांनी कोणाक कॉन्टॅक्ट केले म्हणनाका ते सगळे ते आतां सध्या चालू आसा तेंचे केस अजून चालू आसा आनी तेंच्या स्टायलीन आतां पळय एकूच केस ना कितले हजारांनी केसी आसा तो तुम्ही प्रेशर घालूंक शकना कळ्ळें तुका आपल्या पद्दतीन ते काम करता आतां तारा आतां आमचे एक्टिविस्ट तारा केरकराक कोणी फोन केल्लो न्हू तेणी थंयच्या थंय बसून तेका फोन करून तेका आतां मंगळारा आफयला हांगासर यो आनी आपल्या फुड्यान कितें आसा तें सांग म्हणून तूं फोन तेका कित्याक केल्लो तो कितें सो आयच्या सद्याचो स्टेटस आसा सिद्धिनायकाची केस बंद जावंक ना आनी चालू आसा आनी आमी जे गोंयचे एक्टिविस्ट आसा ती केस बंद जावपाक दिवचे ना जायना सीबीआय कडेन दिया पूण केस बंद कशीच जावपाक दिवचे ना खंयच्याच लेवलाचेर क्वेश्चन आसा तुमकां सांग सोनाली फोगाटची केस इतली फास्ट सीबीआयक दिली आनी आमची गोंयची केस इतली पळय सोनाली फोगाट केस आनी सिद्धिनायकाची केस सद्याच्या सिट्युएशनान ते आतां सांगतात दॅट इज टोटली डिफरंट खूब हें आसा सारकें ओके तितून ड्रग्स इनवॉल्व आसा आनी कितें ना तें प्रूव जालां सारकें सोनाली फोगाटाचे फुटेजीस मेळाले आसात सारके इच एन्ड एवरीथींग तेंकां जें जाय जाय न्हू तें सगळें मेळ्ळें आसा आतां ते सीबीआय गोवा आमचे पुलीस आसा न्हू ती केस इजिली हँडल करतले आसले आमचे पॉलिटिशियन जे आसात न्हू तेंकां मरे चड हुळहूळ सारकी कितें हे पॉलिटिशियन हितून इन्वॉल्व करता न्हू हे केसींनी म्हणून केसींची वाट लागता पुलीस सक्षम आसा सगळें हँडल करपाक वाट लायले ही सगळीं पॉलिटिशियनांनी ह्या घाणेरड्या राजकारणांनी आनी कितें आसा थँक्यू हांगा धाडल्या उपरांत फस्ट टायम आमकां एसपी हेणे राजू राऊत देसायन आमकां आज आफयले तेच्या मदीं तेणें आफयल्ले पूण ते कितें जालें की आमचे चवथ बिवत आसल्या कारणान आनी तेकाय खंय तरी काम आसल्या कारणान तो उरलो आनी तितून संदीप आमचो बरो ना जालो म्हणजे सिद्धीचो बापूय बरो नासल्या कारणान तो हॉस्पिटलान ॲडमीट आसल्या कारणान ही केस आतां आज आमी सगळे येयले पोलजी येयलो तेजी आवय बापूय सगळे येयले आनी आमी आमकां ताणें दाखयली की कॉल डिटेल जो मोबायलाक लागून आमी विचारताले की इतले म्हयने जाले मोबायल कित्याक दवरला काय म्हणून जाल्यार तेणें सांगलें आमकां आतां की आपूण इतली तेजी चवकशी केल्या की त्या मोबायलासून तेणें सांगलें आमकां कितले तरी 2000 वयर काय 3500 वयर तेजे सगळें हें आसा तें आसा सांगता तो ओके
आता आमी आता तेका आज परत सांगले की डॉक्टर्स पळय आसा ज्या लोकांनी डॉक्टरांनी आदले दिसा बॉडी ती म्हणजे ते भुरगे ना जाले आणि दुसरे दिसा तिची बॉडी मेळ्ळी त्या डॉक्टरांनी VCR कित्याक काढूंक ना म्हणून त्या डॉक्टरांची चौकशी करची हे आमची आजूय बी मागणी आसा आणि तेका आमी SP सांगला की तू ह्या पेक्षेन चौकशी कर त्यांचे कॉल डिटेल आसा ते काढ त्या दिसा तेंका कोणाकोणाचे फोन येले ते आमकां कळोंक जाय म्हणजे मेन आमकां खरें म्हणजे जाल्यार एक बॉडी मेळटा आनी तिची VCR काढून दवरिना कित्याक लागून म्हणून आमकां ते प्रश्न आता आज तुमकां मोबायलासून तेजे जाय म्हणून ते तुमकां कळूंक कळ्ळें दुसरो आतां आनी एक मोबायल जाय खंय तेंकां तो सिद्धीच्या भयणीचो तोय तेका आमी हाडून दिता म्हणून सांगला आनी परत तेणें आमकां आज मंगळारा दीस आपयला हेतून खुबशीं हलगर्जीपणां जाल्या कारणान अशें दिसता की आमकां सिद्धीनायकाचो म्हणजे न्याय मेळचोच नाका कितें कितें तरी आमी सांगता तेजे भलतेच आमकां आन्सरां जाता आनी आमी पेडप जाता आसल्यांनी आमकां जाय खरें म्हण जाल्यार मुळासून तेजी चवकशी जावपाक जाय जेणे करून पळय आतां तो सांगता आमकां CCTV थंयसर आमकां कांयच मेळना म्हणून इवन ती बॉडी तेजे आवयन तो प्रश्न केलो की बॉडी थंयच्या थंय आसतली ती बॉडी तेजी घटूय जावना म्हणून सकाळीं फांतोडत 5-4 हाडून ती बॉडी उडयली आसतली आदले दिसा जर दोतोर म्हणटा आदले दिसा ते म्हणजे भायर सरल्या उपरांत ते जर रोखडेच 12 जर मेला जाय जाल्यार बॉडी घट्ट जावंक जाय आसली आं 12-13 उपरांत बॉडी जर मेळटा बॉडी घट जाता 5-6 घट जाता आनी तेजी बॉडी घटूच जावंक ना मूव सारकी आसलेली तो प्रश्न आतां विचारले जाल्यार ते आपल्याक आपूण पळयता तो पोस्टमॉर्टमाचे डॉक्टरांनी कितें धाडलां तें सांगता डॉक्टरांनी कितें धाडलां तेणें तें आपल्या डॉक्टरांक बचावाक लागून कितेंय करतले अरे एक भुरगें तुमी आदले दिसा ना जाता आनी दुसरे दिसा बॉडी मेळटा तुमी कसो VCR काडिना आनी तें वर्जीन आसलेलें तें आमकां सांगता आमी सांगता ही कंप्लीट केस स्कायलटा प्रमाणे तेका ड्रग्स दिला गेला तेजे नाका तसो अत्याचार केला इतले जर खंयसून तेणें उडी मारले आसात जाल्यार खंयच खरोच पडना कित्याक खंयच तेज्या शरिराक खरोच येना कित्याक तेणें स्वता जावन सुद्दां जीव दिला जायत ते खंय तरी आपटतले धपटतले तेजे कपडे इतले निखळून गेले आनी तेका खंयच खरोच मेळना म्हणजे तेका वेवस्थीत ड्रग्स हॅवी दिल्या कारणान तेजे ते मरण जाल्ले आसा हे सगळ्यांची नाटकां आसा आनी आमकां हे मान्य ना म्हाका एक सांग तुमी एका कोणाक ब्लेम करतात सध्या पळय ब्लेम कितें करूं सगळें नाटकूच कोणाक म्हणून हांव पळोवंक गेलो म्हाका डॉक्टरांची तिडक येता म्हाका पुलिसांची तिडक येता म्हाका जें वातावरण घाल्लां म्हाका तेज्या एका वेळान सिद्धीनायकाच्या बापायची म्हाका तिडक येता कित्याक तेणें बॉडी रोखडे रोखडे दुसरी व्हेली म्हणून हांव तेकाय तापता एक एक फावटी की तूं बॉडी व्हरोंक कित्याक पावलो काय म्हणून आसूनय आसली 4 थंय म्हणून आमी परत पोस्टमॉर्टम करूंक लायताली आसले आतां कितें करूं पण एक भुरगें आमचें ना जालां आनी सामकें 19 वर्सांचें भुरगें आनी असले भुरगें ना जावप म्हणजे कितें आसा आनी तेका आज कांय ना वर्स जालीं तरी तेजें कांयच कांय म्हणून मेळना मॅडम तुमचे हे तारा हे आमचे ती केस तुमी CBI दितात दी म्हणून सांगलेली तो डिमांड तुमचो हलला पण तेजे तुमी आता कितें केला अजूनय आमचो डिमांड आसा अजूनय आमचो डिमांड आसा की तो CBI दिवचो म्हणून हे बरें हांव कितें म्हणटा न्हू तुमकां म्हाका सिद्धीनायकाचे आपूण स्वता जावन मेळ्ळें हे म्हाका लॅटर जे धमकीचे म्हाका ह्या नंबराचेर जो म्हाका धमकी येयली की तुजे कुत्र्याक कुडके करून तुका कुत्र्याक घालता तेंकां तूं घेवन कित्याक भोंवता काय म्हणून ही धमकी म्हाका कित्याक घेवप जर सिद्धी स्वता जर जीव दिता जाल्यार कोण हो म्हाका कित्याक फोन करून हें करता आनी 4-5 तेणें आपलो मोबायल बंद दवरलेलो आज SP फोन केल्या उपरांत तेजो मोबायल ऑन आहा